Pritichanum. Aizami povitrat mechai enyachi dobajik porob somurumtam. Paskatso ponnas disatso. Povitrikal e porbe vorvi sopunnaik pauta. Ani faliachan vorsatso sadokal amisuru kurtam. Povitrat mechen deni. Amkan zone ekliak amcha bautisma disa melda. Ani upran tiraune sanskara disa ins deni. भोरतेन आमकां फावो जाल्यांत जायते पावट आमचेच भितर आमकां एक आवाज सुचयता. आरे बाबा, उमकी वाट धर, उमकें कर, ताच्या आदाराक पाव. तो सांगता तें आयक, ताका भोगोस, वावराक वच, वायट संवयो सोडून दी, इगोजेच्या वावराक तुजो पाठिंबो दी. बेबदीकाय सोड, वायटोव्या जिविताक पाठ व्हळ, कुटुंबांत एकवटान जिये. हो आवाज जावन आसा पवित्र आत्म्याचो, आनी ह्या आवाजाक आमी कान दिलो जाल्यार जायतीं बरेपणां आमचे भितर अनुभवूंक आमी पावतल्या. पवित्र आत्म्याची देणी आमकां फावो जाल्यात म्हणटच आमी ती वेव्हारांत घालूंक गरजेचें. आनी तशींच आमी दोमावन वो लिपोवन दवरलीं जाल्यार घडये आमी आमच्या जिवितांत सांडटल्या. जेन्ना आमी ती वेव्हारांत घालतल्या तेन्ना ओदीक देण्यांनी आनी कुरपेन देव आमकां भरतलो. पवित्र आत्मो आमकां सुचयता, मार्गदर्शन दिता, बळान भरता, आमकां जागयता, आमचें जिवीत बदलता, आमकां वेगवेगळ्या गुणांनी भरता. आनी जेजूचो मोग, काकलूत, शांती आनी बरी खबर परगटूंक पाठयता. आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर, आनी पवित्र आत्मो आमचे कुडींत बिराड करता, देखून आमची कूड पवित्रपणान सांबाळूंक गरज. जुदेवांच्यो तीन मुखेल परबो आसताल्यो, फिस्ट ऑफ पासोवर, पास्क आनी फूक नासलोल्या हुंड्याची परब, फिस्ट ऑफ पेंटेकॉस्ट सातोळ्याची परब, आनी फिस्ट ऑफ टॅबनेकल्स तोंबूची परब. आनी ह्या परबांत सगल्या जुदेव लोकांक जेरुजाल्यांत येवंक पडटालें. जेरुजाल्यांत सातोळ्याची परब आसली. वेगवेगळ्या देशांतले जुदेव लोक हे परबेक एकठांय जालोले. पेंटेकॉस्ट म्हणल्यार पन्नासवो दीस. इजिप्तांतल्यान भायर सरून वचून सिनाय दोंगरार पावूंक तांकां 50 दीस लागले. आनी सिनाय दोंगरार तांकां देवान 10 मांदामेंत दिलोले. आचो ती हे परबेक उगडास करताली. हे परबे दिसा जेन्ना शीस जेरुजाल्यांत एकठांय जावन कुडांत मागणें करताले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवता. ह्या पवित्र आत्म्यान भरून वेगवेगळ्यो भासो उलोवन जेजूची बरी खबर परगटूंक ते फुडें पावल मारता. ह्या दिसाक पवीत सभा जल्माक येता आनी पवीत सभेचें मिसांव सुरू जाता. मिसांव सगल्या संवसाराक जेजूची बरी खबर परगटूंक आनी पवीत सभा घडून हाडूंक पवीत आत्म्याच्याच बळान हो वावर तें फुडें व्हरता. इश्टानो, पाप सायब फ्रांसिस्क आमकां अशें म्हणटा, आमचे भितर पवित्र आत्मो आसा, पूण आमी ह्या पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजांत कैदी कसो दवरता. वी कीप हीम एज अ प्रिजनर. आमचें जिवीत ताका चलोवंक आमी दिनात. आयज ह्या पवित्र आत्म्याची परब समारंभतना पवित्र आत्म्याक आमचे भितर कैदी कसो दवरचो न्हय, ताका आमचें जिवीत चलोवंक दिवया. कित्याक पवित्र आत्मो आमचे भितर आसलोले पातोक आमकां उक्तें करता, आमकां स्वताच्या मार्गार तो चलयता, जेजू विशीं तो साक्षी दिता, मनशां मदें प्रिती मोग वाडयता, काळजांनी खोल खुशालकाय उपजयता, एकामेका लागीं संदान करूंक शांती वसयता, पेल्याक बरें करूंक आनी मोयपासान वागोवंक शिकयता, एकल्याक विस्वास फावो आसलोलो मनीस करता, मनशाक दुलोप काळजाचें करता,
आप आपल्यो वंदावण्यो दोमावूंक घोठाय दिता. देवान आमकां एकलीं सांडूंक ना, पूण आमकां मार्गदर्शन दिवूंक सांगाती कसो पवित्र आत्मो दिला ताच्या उल्याक कान दिवूया. आमकां सगल्यांक मिसांव आसा जेजूक परगटूंक, जेजूची काकलूत शांती आनी मोग वाटूंक, पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजूची बरी खबर परगटूया आनी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवूया. तुज्या चिंतनांतल्यान, उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजूचो वावर तूं फुडें व्हर.